Like, subscribe, and get notified. हांगा मिराबागा एक बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट येता म्हणून आमी आयकल्लो. हो प्रोजेक्ट 280 कोटीचो प्रोजेक्ट येता, पूण आमकां कोणाक आमच्या गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेयनासतना हो हांगा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आमकां बंधारो म्हणून सांगलो, पूण तुमी इमॅजीन करपाक शकता की 280 कोटी म्हळ्यार हो केदो व्हडलो आसता तो. आतां आमी सगळे कडेन पळयता बंधार जाले आनी लोकांक गांव बुडटा. तसो हो आमकां भिरांत दिसता की हो गांव आमचो मिराबाग हो असोच बुडटलो. जेन्ना आमी हांगा येयले, कोण येयले बाकीचे आनी झाडां कट करपाक लागले, सॉयल टेस्टिंग करपाक लागले, पूण आमच्या गांवच्या लोकांक कोणा खबर ना, एकट्याकूय खबर ना की हांगा कितें चल्लें तें. तो बंधारो तो खंयच्याय हेजो जावं, सेंट्रलाचो जावं नाल्यार गोवा गव्हर्मेंटाचो जावं, हेजेर आमचो फुल्ली ऑपोज आसा. आनी आमच्या मिराबागान हो बंधारो नाका. हो बंधारो जावप म्हणल्यार आमचो अख्खो गांव बुडून वचपाची शक्यता आसा. आनी सगळीं आमची जी घरां पळय आसात न्ही, सगळी बाउंड्रीचेरूच चड आसात. आनी पोंच्यान आमचो गांव अशें उमळ भरून सामकें घसघशीत उदक येता. घरान सुद्दां लोकांची शेळ मारता आतां. पूण त्या डॅमाची जी पातळी उदकाची आहा न्हू ती सध्या न्हंयच्या देल्याच्या लेवलाची आसा. तो डॅम तो वयर पर्यंत असो बांदलो, 1 मिटर तो वयर पडलो तर संपूर्ण हे गांव बुडूंक शकता. कित्याक हेची गांवाचे जे नकाशा जो आसा ना तो यू टर्न आहा. आतां यू टर्न आसले कारणान एक लोकांक चड येना, ते सगळी सरावंडींग ताका नदी आसा. आनी तर ताका वयर त्या बंधारा बांदलो तर सिवर 100% ह्या लोकांक हेतून त्रास जातले आनी लोकांक हें उदक गांव वयतलें. हें तुका 100% येतलें. सरकार उदरगती खातीर कितलेशेच प्रोजेक्ट ते गोंयांत हाडटा, पूण हे जे प्रोजेक्ट जेन्ना खंयचे गांवांक व्हरता ते गांवकारांक हेजो कितें फायदो आसा, कितें लुकसाण आसा हेजी जाणीव करून घेवपाची गरज आसता. पूण मिराबाग हे गांवांक आतां तुमी पळयतात हांगा WRDचो एक बंधारा प्रोजेक्ट जो आसा हो येवपाचो आसा. आनी हेजी जी जाणीव आसा ती अजून पर्यंत जे मिराबागाक जे गांवांक लोक रावतात ते गांवचे लोकांक अजून पर्यंत हेजी कांयच म्हायती ना. सो तुमी पळोवंक शकतात हो तो जागा आसा, ह्या जाग्यार जो WRDचो प्रोजेक्ट आसा हांगच्यान जे उदक आसा पंपिंग करून म्हैसाळ जे पंचवाडी डॅम आसा थंय व्हरपाचें आसा. आनी तेच डॅम बांदले म्हणटकीर आतां पळयात ही एरिया आसा पुलाचे हे सायडीच्यान. ती एरियेक खंय तरी टुरिझम करपाचोय बी प्लान आसा. हांगा बोटी हाडून खंय तरी टुरिझम करपाचोय प्लान आसा. आनी होच मुद्दो जो आसा बंधारा नाका हे ग्रामसभेक उठयतले अशें तेणी म्हणलेलें आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.